Psalm chapter 27 verse 3. एक पाऊसच मुझे विरोधम बगलू, मुझे काळीज भियोंचे ना. झूज मुझे विरोध उठो, मुझो बरवसो तीर रावतलो. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या काळजाची अत्रेक तुवें बागयलाय, ताच्या वंटांनी केल्ले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्या, नितीचो सूर्य उदेतलो आणि ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Mark chapter 10 verse 47 to 49. नजरेताचो जेजू ते वटेन येता म्हूण आयकतच दाविदाच्या पुता म्हजी काकुल्त कर म्हणून बार्तिमेव व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. काबारींनी ताका तोंड दांप म्हणून बेस्तायलो, पूण दाविदाच्या पुता म्हजी काकुल्त कर म्हणून तो आनीकय व्हडल्या ताळ्यान बोब मारूंक लागलो. तेन्ना जेजू रावलो, ताका हांगा आपया म्हणालो. तीच कुर्ड्याक आपोवन म्हणालो, धैर्य घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो कांड उडयलो आनी सट्टकन उठोवन तो जेजू सरशी आयलो. जेजून ताचे लागीं उलोवन म्हळें, हांवें तुका कितें करीत जाय म्हणटाय तूं? तो म्हणालो, मेस्त्री म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. जेजू ताका म्हणालो, वोस, तुज्या वावरतान तुका गूण केलो. आनी तक्षणीच ताका दिश्ट मेली आनी तो जेजू फाटल्यान गेलो. Isaiah chapter 53 verse 4 and 5. खरेच आमचे कस ताणें बगले, आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. केस्त बगो नासलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पातकाक लागून तो चिड्डलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्या. Luke chapter 8 verse 43 to 44. 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाच्या पिडेक कसले तरी एक स्त्री असली आणि तिका गूण करूंक खंयच्याय वैजा निमती जाले ना. तिने जेजूच्या फाटल्यान येवन ताच्या वस्तुराच्या देगेक हात लायलो आणि तेच घडये तिच्या रक्ताची झर सुकली. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुता ओपून दिलो. ताका सतमंतल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक.